हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल लायफस्टायल ऑफ सिटीना. कशी हाय सगळी? बरी हाय? हांवूय हांव बरें. सो आयज हांव करता दोदोल. ही दोदोलाची रेसिपी सारकी इजी. तेका कांतूंक नाका चून आनी चून वांटूंकूय नाका, रोसूय काडूंक नाका. कित्याक हांव यूज करता रेडी कोकोनट मिल्क. हें दोदोल करपाक सारकें इजी. बिलकूल कांय आमकां टायम लागना, सगळें रेडी आसता. आमकां खाली फ्यू इंग्रेडियंट्स घालूंक जाय तितून मागीर गोड आनी पीठ. तरी आतां हांव तुमकां दाखयता सारकी इजी रेसिपी दोदोल करपाची. आयज हांव करता दोदोल. दोदोल करपाक हांवें घेतला गोड 600 ग्रॅम्स. ताका आमी माडांचें गोड म्हणटा तें. ह्या रेसिपी खाली कांय गोड घालपाचें आनी खंयचेंच गोड घालूंक जायना. हांवें घेतले कॅश्यूनट्स हाफ कप. तुमकां जाय तितले तुमी घेयाय. ह्यो हांवें कातरले स्मॉल स्मॉल पीसीस करून. पयलीं हांवें ड्राय रोस्ट केल्या आवनान आनी मागीर कातरल्या. 2 टेबल स्पून साकर घेतले हांवें. 1.5 कप रायस फ्लावर. हांवें हें पीठ रेडीमेड हाडलां. तुमचे कडेन तर रेडीमेड पीठ मेळना रायस फ्लावर जाल्यार घरांत तांदूळ धुवपाचे, अंडर द फॅन सुकयपाचे आनी बारीक वांटपाचे. आमकां जाय येयली 400 ml कोकोनट मिल्क. ही हांवें घेतल्या क्रिमी. 2 टायप्स येता ही, पातळ थीन मातशें आनी मातशें थीक. तर हांवें थीक घेयला. 2 टिनांतले हांव थीक मिल्क काडून दवरता. हांव तुमकां दाखयता हांव हें मिल्क हें काडटा तें. आमी हें हितून पोर करुया. आतां आमी हिंगासर स्टॉप जावपाचें. कित्याक हेच्या भितर मातशें थीन आसतलें मिल्क दिसता. तरी आमी हिंगासर स्टॉप जावपाचें. तो आमी हितूनले अरावंड 300 ml थीक मिल्क घेवंक जाय. आनी एक घेतलां हांवें हें सारकें थीक जालां. हांव तुमकां दाखयता हें काडूंक तुमच्यान जाता. आतां हेच्या भितर पळय लिक्वीड कितें आहा तें आमकां घालूंक नाका. तें आमी दुसऱ्या रोसाक घालचें. तरी हें थीक आहा कितलें तें आमी काडपाक जाय. सो हांवें ही थीक क्रीम काडल्या आनी आमी हें मिक्स करुया. हें आमकां मागीर घालूंक जाय दोदोल आमचें रेडी जाता तेन्ना. हें आमी आतां सायडीक दवरुया. आतां हितून हांव दुसरें घालता. आतां हें लिक्वीड कितें उरलां तें आमी हितून घालपाचें. आतां हें आमी बॉयल करूंक दवरुया. कित्याक आमकां गोड मेल्ट जावंक जाय देखून. तुमचें तर गोड सॉफ्ट आहा आनी हें थंड रोसान मेल्ट जाता जाल्यार ओके. पूण आमकां हिंगा मातशें यूं आहा देखून आमकां रोस गरम करूंक पडटा, नाजाल्यार गोड मेल्ट जावपाक ना. तुमकां तर हें रेडी मिल्क कोकोनट घेवंक नाका जाल्यार तुमच्यान 5 कोकोनट्स घेवपाचे मोठे आनी तेजो पयलो 1 कोकोनटाचो ज्यूस काडपाचो थीक आनी तो सायडीक दवरपाचो. इल्लें हें उदक घालून वांटपाचें आनी दुसरे 4 नाल्ल आहा तेजे आमी उदक घालून 2 पावटी रोस काडपाचो वांटून. हांवें लंडनाक जायते पावटी दोदोल केला होच रोस घालून. आमकां हिंगा कोकोनट मेळना. हांव हेंच रेडी मिल्क हाडटा आनी मसालोय होच वांटटा आनी कितें स्वीट्स करूंक जाय रोसाचें जाल्यार हेंच टिनांतलें घालून हांव स्वीट्स करता.
गॅस हाय करूया आणि रोस आम्ही गॅसीचेर दवरुया. रोस आता मातसो गरम जाला, तितून आमी आमचे हे गोड घालया. गोड आमी आता सारखे मेल्ट करूया या रोसान. हे आमचे ड्राय पॅन आहा, हितून हांव दोदोल कोत्तलें. हितून हांव घालता रायस फ्लावर. पिठान घालता ओथोन रोस. कित्याक हितून कितें माती बा आहल्यार हेजेर उरतली देखून. हे पीठ आमी आता ह्या रोसान हे मिक्स करूया. आनी रोस आहा तो घालया थोडो. आनी हे पीठ परतून आमी मिक्स करूया. ह्या पिठान कांय लम्स आसूंक हेवना, सारकें मिक्स करूया पीठ. आमकां पळय स्ट्रेन करूंक जाय हे गोड आनी रोस कितले तेजे डट येयला दोदोल करपाक. आमी हे आतां कंटिन्यू स्टर करूंक जाय, कित्याक हितून आमी घातला तांदळाचें पीठ, लम्स जातले ना जाल्यार देखून. हितून घालता 1/4 टीस्पून मीठ आनी 2 टेबलस्पून शुगर ती घालता. आमी आतां हे कंटिन्यू स्टर करूया. आता 10 मिनिट्स जाले. हे आमचे दोदोल शिजता. थीक जाला हें पळय, मातशें थीक येयला. सो आमी कंटिन्यू स्टर करूया. गॅस हांवें मिडियमाचेर दवरल्या. आता दोदलाक जालो हाफ एन आवर. सारके 30 मिनिट्स जाले आनी आता सारकें आमचें हें दोदोल थीक जावन येयला. पूण आता अजुनूय टायम आहा तेका जावपाक. दोस रोखडी जाता, बट दोदोलाक मातसो टायम लागता. तुमी दोदोल टेस्ट करून पळयात, तुमकां मीठ बा जाय जाल्यार सुबेज घालपाक. आता दोदोल पळय थीक जाला सारकें. हें कितलें थीक आहा तें पळयलां. आता आमकां जाल्यार 35 मिनिट्स. हांव तितून आता हे आमचो थीक रोस आहा तो घालता. हांवें गॅस ऑफ केल्या. आमी हो सगळो रोस घालया, कित्याक हो सारको थीक आहा रोस देखून. आता आमी हे मिक्स करूया. आता गॅस परतून स्विच ऑन करूया. आता परतून हे सारकें आमी स्टर करूंक लागया. गॅस हांवें मिडियम केल्या. आता दोदलाक जाला 45 मिनिट्स. अजुनूय रेडी जावंक ना. 50 मिनिट्स जाले. दोदोल जाता हिंगा. हांव थोडे प्लेटीचेर काडून पळयता. ते एकठांय जाता जाल्यार जालें. प्लेटीचेर हें घालून पळयलां. आतां आमी पळोवया हे प्लेटीचेर घातलां ते हें एकठांय येता जाल्यार. मातशें आहा, मातशें जावंक जाय आनी. तरी आमी आनीक मातसो वगत दवरया. आतां हांव परतून इल्लें प्लेटीर घालून पळयता. हें चिटकोना तरी आमचे दोदोल जाले. दोदोल रेडी जाले. कॅश्यूनट्स घालया आनी एक पाटी स्टर करूया. दोदोल रेडी जाले. गॅस ऑफ करूया. तुमी खंयच्या डिशान काडटा तेका ऑयल लावपाची गरज ना, कित्याक आमच्या दोदलाक कितलें ऑयल सुटलां पळय सायडीक. दोदोल डिशान काडया. म्हाका हे दोदोल जावपाक सारकें 1 आवर लागले. आतां आमी हें न्हिवोंक दवरया.
दोदोल रेडी जाले. हे दोदोल रेडी जावपाक म्हाका सारको 1 hour लागलो. आता हो व्हिडिओ हिंगाच एंड करता. नेक्स्ट टायम येवची दुसरी रेसिपी घेऊन.